वीरेश भाऊ, काल कन्नड महासंघाने ऑल पंचायतीच्या येता त्या निवडणुकीने आपले उमेदवार उभे करता म्हटला, याच्याकडे तुम्ही कसे पळता? आम्ही असे पळता कारण आज कित झाले आसा, आज गोयन कन्नडिका भरलेले आसा आणि खूप कडेन त्यांची संख्या वाढत आसा, डे बाय डे संख्या वाढत आसा आणि खूपशी इनलिगल वोटिंग कार्डांय जाल्ली आसा. आणि तुम्ही पळयतात जाल्यार जुवारी नगर जे साकवाळे पंचायत आसा हांगा मॅक्सिमम कन्नडिका जाल्ले आसा, कालांगूट पंचायतीन जाल्ले आसा, जावं कांदोळे पंचायतीन जाल्ले आसा आणि ही ल्हव ल्हव संख्या वाढत आसा. आणि हे जे आता असे चाललेले आसा की गोंयकारांक सोडून आज ते आमचेर राज्य करपाक सोदता, आमचेर दबाव दवरपाक सोदता, आमचे रिप्रेझेंटेटिव्ह जावपाक सोदता. फाल्यां गोंयचो रिप्रेझेंटेटिव्ह कन्नडिका जातले अशी आज प्रयास चालू आसा. आता तुमी पळयता आसतले ते पॅनल करता म्हणटा, म्हटल्यार आज खरें म्हटल्यार तांकां गरजूच ना. मात आमी गोंयान गोंयचे दुसरे कडेन वचून आमी पॅनल करता म्हणून म्हणूंक शकना. मात आज ते जावन हांगा येवन म्हणटा आमी पॅनल करतले म्हणटा, कन्नडिकाचे पॅनल करतले म्हणटा. सो हे जे स्टेटमेंट आसा, हे स्टेटमेंट मिन्स अ लॉट. हे आज लोकांक सांगूंक सोदता, गोंयकारांक सांगूंक सोदता की आमी फुडले जे हे आसतले ते राज्य आमचे अंडर आसतले, आमी चलोवंक शकता हे राज्य. जावं एक विलेज पंचायत दर, जावं एक कॉन्स्टिट्युएंसी दर, ही आमी चलोवंक शकता. आमच्या जे पंच मेंबरांक जावं सरपंचांकूय सांगूंक सोदता, जे आज गोंयकार पंच जावं सरपंच जाल्ले आसा आनी फुडें ल्हव ल्हव करून तुमी आज तांकां सपोर्ट करतात, तुमी तेंची वोटींग आयडी करून घेतात, तुमी इनलिगली करतात, ड्युअल वोटींग कार्ड आसता, तेंकां गोंयांनी मारता, तेंच्या राज्यांनी मारता. ही खरें म्हटल्यार वोटींग कार्डां कॅन्सील जावपाक जाय. आमी हेजेर खुबसो प्रयत्न केलो आसा आनी करीत आसा कंटिन्युअसली, बट जेन्ना आमी कॅन्सील करता परत एड जावपाक लागता. आनी हे आयज कोण सपोर्ट करता, तेंकां पंच मेंबर जावं सरपंच करता, जावं एमएलए करता. सो हे खंय ना खंय चेंज जावपाक जाय, हे खंय ना खंय बंद जावपाक जाय, तेन्नाच खंय ना खंय हे फाटीं उरतले. आनी जेन्ना आयज ते म्हणटा की आमी हांगा पॅनलां घालतले आनी आमी आमचे पंच मेंबर हाडटले, आमी आमची पंचायत करतले, हो एक वॉर्निंग सायन आसा गोंयकारांक की बाबा गोंय आयज ते आपणाच्या हातीन घेवपाक सोदता. आपूण ते जावन आपणाचे जे राज्य आसा ते गोंय राज्य फाल्यां तेंच्या हातीन वचपाक कांय म्हणची ना. आयज आमी फुडें सरपाक जाय, गोंयकार म्हणून एकटेय रावपाक जाय, गोंयकार म्हणून फुडें सरपाक जाय. आयज तुमी पळयता आसतले कितले इनलिगल धंदे चालो आसा, आमचे मार्केट कॅप्चर केल्ले आसा, आमचे जे बिझनस आसा ते कॅप्चर केल्ले आसा, आमची जी लायव्हलीहूड आमी जे चलयताले नुस्त्याचे लायव्हलीहूड चलयताले तो कॅप्चर करता ल्हव ल्हव, अशें करून सगले आमचे समज कॅप्चर जाले जाल्यार गोंयकार वयतले खंय, गोंयकार आपणाची पोटां खंय भरतले. सो हो व्हडलो प्रश्न आसा. आनी अशें जायत रावले ना ते हांगा जे भायले, तेंकां आयज भायले म्हटल्यार राग येता, तेंकां घाटी म्हटल्यार राग येता. फाल्यां अशें समज भायले येत रावले, आमची जी लायव्हलीहूड आसा तो सामको डिझास्टरान आसतलो, सामको काबार जावंक धंदे चालू आसा, आमचे मार्केट कॅप्चर केल्ले आसा, आमची जे बिझनस आसा ते कॅप्चर केल्ले आसा, आमची जी लायव्हलीहूड आमी जे चलयताले नुस्त्याचे लायव्हलीहूड चलयताले तो कॅप्चर करता ल्हव ल्हव, अशें करून सगले आमचे समज कॅप्चर जाले जाल्यार गोंयकार वयतले खंय, गोंयकार आपणाची पोटां खंय भरतले. सो हो व्हडलो प्रश्न आसा. आनी अशें जायत रावले ना ते हांगा जे भायले, तेंकां आयज भायले म्हटल्यार राग येता, घाटी म्हटलेलो राग येता. फाल्यां अशें समज भायले येत रावले, आमची जी लायव्हलीहूड आसा तो सामको डिझास्टरान आसतलो, सामको काबार जावंक पावतलो. आनी हे पंचायत इलेक्शन एक डिसिजन मेकर आसतले. आतां तुमी पळयलां आसतले जे व्हडले आमचे असेंब्ली इलेक्शन जाले, बट पंचायत इलेक्शन वील बी डिसिजन मेकर. कित्याक कारण आयज तेंकां कितें जाय, आपणाचो सत्ता कशी घडोवपाची, आपणाची जी विलेज पंचायत कशी घडोवपाची, हेजेर आयज ते काम करता. सो ग्रासरूट लेवलाचेर सद्याक तेंचे काम चालू आसा, तशें आमचेंय काम चालू आसा. आमीय तेंकां आयज टक्कर दिवपाक जाय. आयज समज आमी फुडें सरना, गोंयकार म्हणून एकटे जायना, नाजाल्यार फुडें अशेंच तेंच्याच हातीन वयतले. पंचायती ल्हव ल्हव ते घेतले, आयज धंदे आमचे खाल्ले, आमची बिझनसां खाल्ले, आयज गव्हर्मेंट जॉब्स आमचे खाता, सगले तेंचे कडेन वयता. आयज गोंयकार आमी मातयेच्यान जल्मल्ले, आमचे आवय बापूय आजो पणजो आमचे ह्या मातयेन आसा, हे मातयेच्यानूच मरता आमी, हे मातयेनूच वयता. सो हे मातयेन जेन्ना आमी घडटा, मात आमकां आयज फायदो कांय ना. आयज ते येवन येता आनी ते सांगता की आमी हे करतले, आमी ते करतले. आयज खंय ना खंय तेंकां आडोवपाची गरज आसा, कारण आयज समज आमी आडयना तेंकां, नाजाल्यार फुडें गोंयकार उरपाचे ना. फाल्यां सगले ते भरतले. आतां तुमी पळयता सर, फॉर एक्झाम्पल साकवाळे पंचायत ऑलरेडी तेंच्या हातीन गेल्ली आसा, अशी करून करून बाकीच्यो सगल्यो पंचायती तेंच्या हातीन वयतल्यो. आनी गोंयकारचो नामो निशान काबार जावपाक टायम लागपाचो ना. आमी एक बारीकशी एक घटक, बारीकसो घटक उरतलो आनी मेजॉरिटी आसा ती तेंच्याच हातीन वयतली. सो एक सगल्या गोंयकारांक रिक्वेस्ट करता की येता ते पंचायत इलेक्शन
फुढे सरचे आमचे गोंयकारांक निवडून हाडूया, गोंयकारांक फुढे हाडूया, नाल्यार सदांच तेंच जातले. आयज रेव्होल्युशनरी गोवन्स कित्याक लागून फुडें सरले ह्याच रिझनाक लागून आयज आयज तेंचे कडेन अशी कापासिटी जाल्ली आसा की ते डायरेक्ट सांगता की आमी पॅनलां घालतले म्हणून, ते पार्टी म्हणिना जावं आनी कितें म्हणटा, ते म्हणटा आमची कन्नडिका हे फाल्यां ते कन्नडिका पार्टी सुरू करतले आनी कन्नडिका एमएलएस घालतले आनी फाल्यां ते निवडूनय हाडूं शकता कारण तेंची पॉप्युलेशन तितली जातली. सो हे आयज चिंतपाची गरज आसा. ह्यो ज्यो पॉलिटिकल पार्टी आसा आयज तेंकां कांयच खबर ना कितें चालू आसा तें. आयज सगळें गोंय कशें कॅप्चर करपाचें, गोंय कशें आपणाच्या हातीन घेवपाचें हें चालू आसा. हे आमदारांकूय खबर आसा, मात आमदार खंय ना खंय फाटी रावता आपणाची वोट बँक खंय ना खंय काबार जातली म्हणून. मात हें चिंतना की फाल्यां तुमी आमदार मारची ना, फाल्यां भलतोच कोण कन्नडिका जावं आनी खंयचो येवन आमदार जातलो, जावं तुमी पळयता असो सरपंच ऑलरेडी जाल्ले आसा आनी हेच्या फुडें ते म्हणटा आनी प्रमाणान ते सरपंच पंचांक बसयतले आनी तेंची पॅनलां फ्लो करतली. सो ही वॉर्निंग सायन आसा सगळ्या पंचांक, सरपंचांक आनी आमदारांक बसून की तुमी जे आयज करता हे ही जी तेंची नाटकां आसा ती आमी मेमोरेंडमूय करतले इलेक्शन कमिशनाक. हेच्या पयलूय आमी केल्ले आसा, आमी ऑलरेडी मामलेदारांक जावं हांकां कंप्लेन करून कितलीशी वोटींग कार्डां कॅन्सील केल्ली आसा. सो हो प्रोसेस कंटिन्युअस आसतलो. मात हितून प्रोसेसान आमचे जे इलेक्टेड थोडे इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह आसा ते खंय ना खंय तेंकां सपोर्ट करता कारण आपणाची वोट बँकाक लागून, आनी फाल्यां ते वोट बँक करता करता आनी आपणाचे बेज थंय तयार करता आनी ती बेज घेवन फाल्यां ते पंचायत इलेक्शन जावं असेंब्ली इलेक्शनाक रावता आनी फाल्यां निवडून येतले. सो हे निवडून येतले तेंकांय तेंच्यांनी चिंतपाक जाय की आयज तेंची अशी स्थिती आसा की फाल्यां ते तुका ओडून जो एक्झिस्टींग पंच जावं सरपंच आसा तेका ओडून खंय ना खंय आपूण निवडून येतले हे तुमीय चिंतपाक जाय. तुमी तेंकां आयज डिओ वोटींग करून दिता जावं आनी कितें सपोर्ट करता हे आयज हो प्रेझंट सिच्युएशन, बट फ्युचरान कितें जातलें हे जे चिंता मातशें तरी आनी गोंय कशें आमी सालवार करुया, गोंय कशें आमी फुडाराक बरें करून दवरुया, जशें आयज आसा तशेंच फुडाराक कशें व्हरपाक शकता पळय तशेंच आमी करुया. ह्या दिसांनी सुभाष वेलिंगकरान एक स्टेटमेंट केल्लें आसा सेंट झेवियरचेर, हेचे कडेन तुमी कशें पळयता? बेजिकली हो जो सुभाष वेलिंगकरान जो स्टेटमेंट केला वो हांव कंप्लिटली कंडेम करतां कारण अशें स्टेटमेंट करप गोंया खातीर सारकें डेंजरस आसा आनी हें गोंयची जी आयडियोलॉजी आसा, गोंय जे एक युनायटेड आमी म्हणटा युनायटेड स्टेट जी आसा, कितले डिफरंट रिलीजन हिंदू मुस्लीम कॅथलीक हे डिफरंट रिलीजन हे सगळे एवरी टायम एकटे आसा आनी आमचे जेन्ना कितेंय फंक्शन जातालें, कितें आमचें सेलिब्रेशन जातालें, फेस्टिवल जातालें तेन्ना आमी सगळे एकटे येता आनी आजून पासून तशेंच आसा. आनी अशें जे स्टेटमेंट करता हे पॉलिटिकली मोटिवायज स्टेटमेंट आसा, पॉलिटिकली कशें पॉलरायज करपाचें हे हेका लागून स्टेटमेंट केले गेले वयता कारण तेंकां आयज कितें जाय, आयज रोखडेंच पंचायत इलेक्शन येता, पंचायत इलेक्शनाक कशें आमी पॉलरायज करतले लोकांक आनी कशें लोकांक त्या डायरेक्शनान व्हरतले हेजेर आयज हो प्रोसेस चालू आसा. लोकां कडेन इतलेंच मागता आमी गोंयकार म्हणून युनायटेड रावया, हेच्या पयलीं जशें रावल्या तशेंच आमी गोंयकार म्हणून युनायटेड रावया आनी हे जे डिव्हिजीव फोर्सीस आसा कोणूय आसूं हो सुभाष वेलिंगकर आसूं जावं आनी कोणूय आसूं हे ट्राय करतले गोंयकारांक डिवायड करपाची, बट डिवायड जावन दिवया नाका कारण खुबशे फोर्सीस येतले, बॅड एलिमेंट्स येतले. इतली वर्सां आमी युनायटेड रावले आसा, एकटे रावले आसा, आमकां केन्नाय आमची कितें बर्थडे पार्टी आसा, कितें आमचो फेस्टिवल्स आसा, आमी एकामेकाचेर सदांच वयता आनी आयज आजून पासून तशेंच आसा आनी हे अशेंच उरतले. कितलेय डिव्हिजीव फोर्सीस चालू करूंक आमकां कांय फरक पडना, गोंयकार हे युनायटेड उरतले. हे डिव्हिजन फक्त डिव्हिजन मेकिंगाक लागून चालू आसा, कित्याक डिवायड जितले करतले पॉलरायज कितले करतले तितले तेंकां वोट शेअर येतली, ही तेंची मायंड गेम आसा आनी ही मायंड गेम खंय ना खंय ब्रेक करपाची गरज आसा. आनी गोंयकारां कडेन मागता की गोंयकारांनी एकटेन येवपाक जाय आयज, कित्याक हे डिव्हिजीव फोर्सीस खंयच्यान खंयच्यान येवन आयज लोकांक खंय ना खंय आयज डिफरंट लेवलाचेर एग्रेसीव व्हरपाक सोदता. एग्रेसीव येवया नाका, आमी समजून घेता हे ही जी तेंची नाटकां आसा ती ल्हव ल्हव करून ते वाडयतले आनी गोंय आपणाच्या हातीन घेतले. हेजो आमी कंटिन्युअस निशेध केल्लो आसा आनी हेच्या फुडेंनी निशेध करतले कारण गोंय हे एक सेपरेट युनीक आयडेंटिटी आसा, गोंयकारांची एक युनीक आयडेंटिटी आसा आनी ही आयडेंटिटी आमी मान्य करता आनी ही आयडेंटिटी घेवन आमी फुडें वयता. गोंय समज आमकां राखपाक जायना, सगळ्यांनी एकटे रावपाक जाय, गोंयकारांनी युनायटेडली फायट करपाक जाय. हे समज अशें जायत रावले जाल्यार आमची जी कल्चर आसा, आमचो हेरिटेज आसा, आमची आयडियोलॉजी आसा ती खंय ना खंय डायल्यूट जातली आनी गोंय हे गोंय उरपाचें ना, हे सगळे भायल्यांच्या हातीन वयतले आनी भायले फाल्यां गोंय राज्य करतले. एज अ इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह हांव एक अपील करूंक सोदता की फुडले येता ते पंचायत इलेक्शन आसा, आमी ऑल ओव्हर गोवा आमचे कँडिडेट घालतले, खंय खंय आमचे भुरगे आसा, खंय खंय ते आसा तेंकां ग्रील करतले आनी तेंकां फुडें व्हरतले आनी तेंकां ट्रेन करतले आनी पंच मेंबर म्हणून आमी घालतले. तुमी सपोर्ट करचो कारण गोंय समज राखता ना, लास्ट चान्स आसा आयज समज ह्या टायमार समज आमी फुडें सरना ना, तुमी पळया आतां सद्याक कितें चालू आसा ती आनी तेंची मागीर दादागिरी कशी चलल्या ती आनी ते दादागिरीन ते आपणाक जाय तशें करूंक सोदतले.
कन्नड महासंघ असो इतर संघटना गोयन यांचा वावर खैतरी वाढला असे दिसता तुमका? ऑब्वियसली त्यांचं वावर वाढलं आणि ते वाढत असा आणि त्यांचं एक तो कारण म्हणजे तसेच असा की पहिलू पासून असेच चालले की खंयच्याय राज्यात धंद्याक लागून आणि बिजनेसाक लागून येतात आणि मागीर तो राज कॅप्चर करपाची तयारी करता. सो हे जावपाक जायना. तुम्ही काम करूंक येता काम करा धंदो करा सगळे करा पण परत तुमच्या गावात वचा तुमची हे करा. आयज कितें जाता थंय इलेक्शन कार्ड करता हांगा इलेक्शन करता ही ड्युअल वोटींग कार्ड करता हो प्रोसेस चालूच असा आणि सगळ्यांक खबरूय असा बसी कितें कदंबा बसी इलेक्शनाच्या टायमार थंय जेन्ना पंचायत इलेक्शन जाता जावं म्युनिसिपालिटी इलेक्शन जाता जावं असेंब्ली इलेक्शन जाता कर्नाटका तेन्ना कितल्योश्यो बसी शंभर शंभर बसी वयता कितल्योश्यो बसी वयता थंय कदंबाच्यो जावं प्रायव्हेट बसी वयता तेंकां वोटींग मारपाक लागून. सो हे आयज तितून दिसून येता की बाबा हे सगळे आयज वोटर थंय थंय वोटींग मारता आनी हांगा येता आनी हांगाय वोटींग मारता एक एक टायमार गोंयांत डायरेक्ट येता आनी वोटींग मारता आनी चल्ले परत. सो हे खंय ना खंय बंद जावपाक जाय. अकॉर्डिंग टू इंडियन कॉन्स्टिट्युशन हे रायट ना की दोनी कडेन वोटींग मारपाक शकता ही ड्युअल वोटींग आसा आनी आमी हेजेर परत आमचो जो कॅम्पेन आसा तो फूल फ्लॅश परत रन करतलो बट तो कॅम्पेन कंटिन्युअस उरतात बट कितें जाता हे एकदां कॅन्सील मारले परत रोकडेच दुसऱ्या सायडीच्यान एड ऑन करता. सो हे जावपाक जायना आनी जे आमचे डिपार्टमेंटल एक्सपर्ट्स आसा तेंच्यांनी हेजेर दखल घेवपाक जाय इलेक्शन कमिशनानूय हेजेर दखल घेवपाक जाय आनी तेंच्यांनी आपणाच्या सायडीच्यान स्क्रुटिनी प्रोसेस चालू करपाक जाय हे मागता. गोयन खंय तरी ड्युअल वोटींग वाडले म्हणटा ताका अर्जी कशी विरोध करतले कितें करतले? ऑलरेडी अर्जीन घातलेले आसा की ड्युअल वोटींग कार्ड जी आसा ती कॅन्सील करपाक जाय म्हणून आनी हेच्या फुडेंनी आमचो प्रोसेस चालूच आसतलो. आमी मेमोरेंडमूय करतले इलेक्शन कमिशनाक हेच्या पयलूय आमी केल्ले आसा. आमी ऑलरेडी येवया नाका आमी समजून घेवया कारण हे जे चालू आसा आयज बाकीचे जी पळयता आसता तुमी म्हारगाय कितली वाडल्या ती म्हारगाय खंय ना खंय डायवर्ट करपाक सोदता कितलीशी आयज तुमी पळयता एलपीजी रिसंटली आमचो 50 रुपीज वाडलेलो आसा तशेंच पेट्रोल आमचे वाडटा डिझल आमचे वाडटा बाकीचे जे आमी एकॉमोडिटीज घेता तेवूय कंटिन्युअस वाडत आसा आनी हे खंय ना खंय वाडटे दर जे आसा ते खंय ना खंय स्टॉप जायना. हेजी डिव्हिजन दुसरे वाटेन व्हरपाक लागून जावं लायटीचे बील उदकाचे बील जे हेजे डिव्हिजन आमी दुसरे वाटेन व्हरपाक लागून हे पॉलरायझेशन चालू आसा हेज्या अंतर्गत आनी कांय ना आनी लोकांनी चिंतपाक जाय आमी आमचे कॉन्सन्ट्रेट करपाक जाय की आमी आमचे पंच मेंबर सरपंच कोणाक हाडटले बरे फेस हाडटले यंग फेस हाडटले न्यू फेस हाडटले फ्रेश फेस हाडटले हेजेर आमी पळोवपाक जाय आनी गोंय एक बरें राज्य म्हणून आमी दवरितले आनी हेज्या फुडें बरें राज्य म्हणून चलयतले हेजेर आमी वागपाक जाय. तुम्ही ऑल कॉन्स्टिट्युएंसीन तुमचे कॅन्डिडेट उभे करतले? आमचे बेसिकली आता चडशे जे कॉन्स्टिट्युएंसी म्युनिसिपालिटी तरी आसची ना बट अपार्ट फ्रॉम म्युनिसिपालिटी चडशे सगळे कॉन्स्टिट्युएंसीनी आमचे कॅन्डिडेट आसतले. थोड्यो जे हितून आमचे समज ना भुरगे ना जाल्यार थंय आमी घालची ना कित्याक कारण जे आमचे काम चालू आसा आनी काम बरे पैकी चलता जावं आमचे भुरगे बरे पैकी थंय आसा थंय आमचे कॅन्डिडेट डेफिनेटली आसतले बट खंय समज आमचे तितले लेवलाचेर काम ना जाल्यार थंय घालून कांय अर्थ ना. सो आमी थंय घालची ना बट जंय जंय आमचे बरे काम चालू आसा थंय आमचे डेफिनेटली बरे कॅन्डिडेट बरे फ्रेश फेसीस न्यू फेसीस जशे आमी असेंब्ली इलेक्शनाक दिल्ले तशेंच तेज्याकून बरे फेसीस जे आमी तेंकां ट्रेन करून फुडें हाडटले आनी तेंकां आमी फस्ट टायम इलेक्शनाक बसोवपाचे. आमची तयारी अशी आसा की गोंयांत एक बरे तरेचे डेमोक्रेटीक पंचायती चलतल्यो स्मार्ट विलेजीस चलतल्यो हेजेर आमचो काम चालू आसा. दुसरे म्हणजे तुमच्या मतदारसंघात आता डेव्हलपमेंटचे किती चालू असा तुमचे? आमच्या मतदारसंघात आता जो ग्राउंड रिपोर्ट असा तो आम्ही चालू असा कंटिन्युअसली काम चालू असा आमचे आणि उदकाचे विषय आमचे खूपशे चालू असा उदका खूपशे प्रॉब्लेम जाता आणि त्याचे आमचे काम कंटिन्युअस चालू असा फॉलोअप कंटिन्युअस चालू असा तसेच लायटीचेही खूपशे आमकां प्रॉब्लेम येयले असा कित्याक कितलीशी वर्सां जाली गेली ती 20 वर्सां जाय 20 ते 30 वर्सां जाय गेली मेंटेनन्स सारखे ना आमची जी सिस्टम जो सारखो ना जो तो सिस्टम जाग्यार हाडपाक लागून तेवूय काम चालू आसा आनी तेका प्रोसेसींग करपाचेंय काम चालू आसा. सो एका मातसो टायम लागतलो नो डाउट बट हे ड्यू कोर्स ऑफ टायम आमी ते कंप्लीट करून घेतले कित्याक आमचो तो फॉलोअप प्रोसिजर व्हेरी क्रुशियल आसा तशेंच आमची जी शेताच्या बाबतीन जो खाजन शेतीचो आमी विशय घेतलो जो खाजन शेतीचो विशयान आमी आमची दोन सातांचे खाजन आमचे टोटल क्लियर आसा तशेंच आमचे नेवरेचे खाजन ऑलमोस्ट हाफ द खाजन क्लियर जाल्ले आसा उदक आतां तितलें येना. सो आयज शेतकार थंय रोवपाक शकता बाकीची थोडी खाजनां अजून तशी उदकांत बुडलेली आसा बट तीय आमी तेजोय फॉलोअप चालू आसा मामलेदारा कडेन टचान आसा जावं बाकीचे जे एग्रीकल्चर जावं बाकी